भावां भयणीनो, पुनर्जीवन जाल्ल्या सोम्या जेजूची शांती आनी खुशालकाय तुमचे सवें आसूं. बोरवांसो आमकां फटयना हो जावन आसा विशय ह्या वर्साचे गवळीक चिटीचो. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटीवेलो तो काडला. 5वो आवेसवर 5वो श्लोक. बोरवांसो म्हळ्यार आमच्या दिसपट्ट्या जिविताचो एक वांटो. तो आमकां सगल्यांक आसाच. अवघडायो येतात तेन्ना आमचें काळीज मन उबारूंक ताका सक्ती आसा. कसल्याय बारा खाल आमी चेपलोलीं आसां तेन्ना बोरवांसो आमचे दास्ती हुस्के उणें करता. आमच्या जिवितान काळोखी दीस येतात तेन्ना बोरवांसो उजवाड पयस ना म्हूण आमकां खात्री दिता आनी फुडली वाट दवरूंक आमकां निवळ दिसोशें करता. बोरवांशाचेर चडश्यो शिकोवण्यो आनी काणयो आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटात. सर्वेस्पराचेर बोरवांसो दवरतात तीं नव्या बोळान भरून येतलीं हें उतर आमकां इसाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तकान मेळटा. इसाइयास प्रवादी आवेसोर 40 श्लोक 31. नव्या कोरारान बोरवांसो सगलोच क्रिस्ताचेरूच आटापलोलो दिसता. तिमोथाक बरयलेले आपले पयले चिटीन जेजू क्रिस्त आमचो बोरवांसो अशें म्हणून भाग्यवंत पावलू जेजूकूच बोरवांसो कसो धरता. भाग्यवंत तिमोथाची पयली चीट 1 आवेसवर 1 श्लोक. आनी भाग्यवंत पेद्रू आपले पयले चिटीन अशें म्हणटा, जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत करून बापान आमकां नवो जल्म दिला. अशें आमकां आतां केदींच सोरोना तसलो बोरवांसो आसा. भाग्यवंत पेद्रूची पयली चीट 1 आवेसवर श्लोक 3. नवो कोरार आमकां चुकोय नासतना शिकयता की जेजूचें पुनर्जिवनपण जावन आसा म्हूण बुन्याद क्रिस्ती बोरवांशाची. पूण त्याच जेजून आपूण पुनर्जिवंत जावचे भोव आदीं बोरवांशाचेर आमकां मोलादीक शिकोवण्यो दवरल्यात आनी बोरवांशाचीं साक्षीदारां आमच्यान कशें जावं येता तें आमकां दाखयलां. शुभ वर्तमानांचेर आटापून 3 जिन्सांनी आमच्यान बोरवांशाचीं साक्षीदारां कशीं जावं येता तें तुमचे मुखार हांव दवरूंक सोदतां. पयले सुवातेर आमच्या काळजी हुस्क्यान भरलेल्या जिविता वरवीं. भाग्यवंत मातेवाचें शुभ वर्तमान आवेसवर 8वो श्लोक 1 ते 4. जेजू कितले कोणवालायेन एका कोडकाराची काळजी घेता तें आमी पळयता. त्या तेंपार एक कोडकार सारकोच निराशीपणान जियेतालो. असल्या दुर्दैव्याक आपल्याच कुटुंबाची वांगडी सारकोच भायर आयताली. तो कितलोय ग्रेस पासून जाल्लो जायत कोड फुट्टकूच तो एक पारिया, एक अनटचेबल जातालो. ताच्या उरलेल्या जिवितान आनी कसलोच बोरवांसो ना म्हणपाचें. असल्या हात लावंक जायनासलेल्या मनशाक जेजू हात लायता, ताचे लागीं मोगान उलयता आनी ताका नितळ करता. त्या बाबड्याच्या जिवितान एक नवोच बोरवांसो उदेता. आमी आमची काळजी आनी हुस्को दुसऱ्यांक सगळें दाखोवंक जाय, भोव करून समाजान पयस दवरलेल्यांक. शुभ वर्तमानाची भोव मोलादीक शिकोवणी. दुसरे सुवातेर आमच्या आनंदीत सेवेच्या जिवितांतल्यान. भाग्यवंत मार्कूचें शुभ वर्तमान आवेसवर 6 श्लोक 30 ते 40 आनी 4. जेजू थोडे उंडे आनी निस्तीं घेवन एके व्हडले उरपोंजेची बूक मारता तो आमकां मेळटा. सगळ्या नोग्रांतान लांबीक वाट चल्ल्या उपरांत थंय जमलेली पोरजां दीस दारेर पावतकूच सगळींच थकलोलीं आनी भुकेलोलीं.
तांची दोया काकळूत करून एका ओशापा वरवीं जेजू तांकां एक व्हडलें जेवण वाडटा. उरलेल्या कुडक्यांचो 12 पांटल्यो भरून आयल्यो. जितले पावटी हांव आनंदान दुसऱ्यांची सेवा करतां, तितले पावटी हांव दुसऱ्यां खातीर म्हाकाच जेवण करून दितां. जेजू पवित्र मिसान आमचे खातीर बोली जाता ते भाशेन दुसऱ्यां खातीर दिसपट्टी हांवें म्हजेंच आपदान करूंक जेजू म्हाका उत्तेजन दिता. तिसरे सुवातेर आमच्या दोया मायेचे वागणुके वरवीं भाग्यवंत लुकाचें शुभ वर्तमान 23 श्लोक 30 आनी 9 ते 40 आनी 3 आमी जेजूक खुर्सार पळयता. त्या पळोवंगार्थान तो आपली निमाणी बोरवाशाची खात्री दिता आनी कोणाक? आपल्या उजव्याक खिलायलोल्या चोराक. आमच्या जिवितान आमी खूबदां मायेस दोयेस जावंक विसोत्ता. दुसरी आमची समजिकाय आनी बोगसणे मागतात तेन्ना लेगून आपल्या संवसारी जिवितान जेजून आपली निमाणी कोरणी केली ती एका मोरतेल्या क्रिमीदोराक दीर बोरवांसो दिवपाची. कितली म्हूण आमी ह्या आमच्या सोमया कडची पयस आसा. दुसऱ्यांक बोरवांसो दिवपाचें आमकां आपोवणें आसा तें केन्ना केन्नाय आमी सोंपेपणी सोडून दिता. आमचे मदें बोरवांसो जिवो धरूंक पवित्र सोबेक एक म्हत्वाचो वांटो आसा. कित्याक तिवूय बी सगल्यांच्या सुखान आनी कोश्टान वांटो घेता. कोणूय संकोश्टान वो कळकळान आसा तेन्ना पवित्र सोबा ताच्या सांगाता आसा. हे तरेन सोंसतेल्यांक वो भायरालेल्यांक सांबाळपाचो एक बोरमाशाचो खांबो ती जाता. दुसऱ्या वतान आमचे परोस निराशी आनी कोश्टवतेल्यांच्या जिवितान आमी बोरमासो उदेवसो करूंक पवित्र सोबा आमकां आग्रो करता. असले मिसांव आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान आमी घेवचें आसा. जावं आमच्या एकवडा जिणे पयणान जावं दुसऱ्यां बरोबर आमची संवसारी यात्रा चलतना. पवित्र पुस्तक, पवित्र सोबा आनी क्रिस्ती बरोवपी आमकां तेंच शिकयतात की बोरवांसो जावन आसा म्हूण एक खोल विस्वास देवाच्या बरेपणांचेर आनी ताणें बासायलेल्या फुडाराचेर. असल्या बोरवांशान आमी कसल्याच तुफानांक वो आडकोळीक फुडो करूंक राजी जाता.